सगळे आमी उबे रावया. सुरवातेक आमी गीत गायतले हांव I5 पेज नंबर 118 I5. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार हे पवित्र मिसाचे भेटेक ह्या आमच्या भावां भयणां बसत ह्या मिसांत आमी मागुया. बरी भलायकी मागता सेड्रीक फेर्नांदीस, देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता आपल्या वाडदिसा समयार डॉक्टर FX फेर्नांदीस. देवा कारगां दिता टेमी आनी जेरोम मॉकल. देवा कारगां दिता वाडदिसा समयार आंतोनेता वारेला. आपल्या खासगी इंतेसां बसत मागूंक लायता मारिया इनोसेन्सिया डायस. बरी भलायकी मागता आनी देवाची सासाय मागता पावलिना फेर्नांदीस आनी कुटुंब. देवा कारगां दिता वानेसा आनी एडली फेर्नांदीस. देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता अलिना फेर्नांदीस. बरी भलायकी मागता मोनाची शांती मागता बोनिफासियो डिसिल्वा. देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता फे आनी इथन अल्फोन्सो. देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता एंटनी रिबेलो आनी कुटुंब. देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता झेवियर पिरीस आनी कुटुंब. देवा कारगां दिता भलायकी मागता रॉनी फेर्नांदीस आनी कुटुंब. तशेंच देवा कारगां दिता बरी भलायकी मागता आपल्या वाडदिसा समयार जुलियन फेर्नांदीस. आमचे एक एकल्याचे मागणे मोनान घेवन ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. प्रितीच्यानो, आयच्या नोवेनाचो विशय खुर्साचेर नोदोर मारुया, ताळण्याचेर जोयत व्हरूया. देव आमकां सगल्यांक आपल्या मोगान जिवंक आपयता. देवाच्या एकवटान रावूंक आमी आमचो संबोन देवा सोबे थीर करता. मार्कुच्या शिव वर्तमानान आमकां मेळटा की जेजूक ताळण्यो आयल्यो, पूण जेजून ताळण्याचेर जोयत व्हेलें. तेच परी आमी आमच्या जिवितांत ताळण्यो अणभवता. तांचेर आमी जोयत व्हरतले जाल्यार आमचे अस्तंगी तें जावचें ना. देखून देवाच्या आदाराची आमकां गरज.
जेजूचो कुरीस आमकां उस्कायता. वायटाचेर आनी ताळण्याचेर आमी झुजूंक. आमी आमच्या जिवितांत सदांच ह्याच खुर्साच्या धीरान जियोंक आमकां ह्या नोवेनांत देवाची कृपा मागुया. एक घडी बरोगीच रावन आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाची काकलूत मागून हे मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somea kaklutko, somea kaklutko, somea kaklutko, somea kaklutko, Krishna kaklutko, Krishna kaklutko, Krishna kaklutko. प्रार्थया. सर्व पदवीदार देवा, वर्सान वरोस प्राचीत काळाच्यो दणवणेच्यो रिती आमी भक्तीन समरमतांव. लिपोन आसलोली जेजू क्रिस्ताची भांडारां आमी अदीक आनी अदीक समजूंक आनी बरे जिणे वरवीं तांचो फळ काडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान प्रितुमेचे धुलींतलो मनशाक आकारलो. ताणें ताच्या नाकांत जिविताचो स्वास फुंकून घालो आनी असो मनीस जिवी रचना जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलोल्या इडनांत एक बाग रोयली आनी थंय ताणें आपणे रचलोल्या मनशाक दवरलो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली सगळे तरेची झाडां उपजयलीं, नोदरेक भोव सोबीत आनी खावपाक स्वादीक फळांची. बागेंत मोदेंच जिविताचें झाड आनी बरें आनी वायट ओळखूंक जाणवाय दिता तें झाड आसलें. सर्वेस्परा देवान रचलोल्या सगळ्या जनावरां परस अदीक नाडबुदीचो म्हळ्यार सोरोप आसलो. ताणें बायले लागीं विचारलें,
बागेंतल्या खंयच्याच झाडाचें फळ तुमी खावचें न्हय म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां कितें? बायलेन सोरपाक जबाब दिलो, बागेंतल्या झाडांचीं फळां आमच्यान खावं येतात, पूण बागे मोदें आसा त्या झाडाच्या फळां विशीं देवान अशें म्हणलां, तुमी तें खावं नये, ताका हात लागून लावूं नये, नाजाल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सोरपान बायलेक म्हणलें, ना, तुमी कदींच मरची नात, पूण ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी बरें आनी वायट ओळखून तुमी देवा सारकीं जातल्यात, हें देव बरें जाणा. तें झाड खावपाक स्वादीक फळांचें आनी नोदरेक सोबीत आनी जाणवाय दिता देखून आशेवपाचें म्हूण बायलेक दिसून आयलें. देखून तिणें ताचें फळ काडून खेलें. आपणा बरोबर आसलोल्या आपल्या घोवाकूय तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना दोगांयचे दोळे उगडले आनी आपूण विंगळी आसात म्हूण तांकां गमलें. देखून तांणी आपल्या पेंगटाक बांदपाक रुमडेची पानां विणलीं. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागताव. म्हणुया, आमी पातके सायबा तुजी काकलूत मागताव. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखोय. भोव गोंदवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे खोत धुवून म्हाका नितोळ तूं कोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोळ करून दवर. जबाब, आमी पातके सायबा तुजी काकलूत मागताव. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवता. तुजेर चुकला सायबा, तुकांच अपमान केला. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबाक केलां. जबाब, आमी पातके सायबा तुजी काकलूत मागताव. निर्मोळ काळीज रोचून घाल तूं अड्ड्यांत म्हज्या. तीर मोन घोडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कोडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातके सायबा तुजी काकलूत मागताव. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूंक. उदार मोनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. तुजें किर्तन सायबा म्हज्या तोंडान करच्याक. म्हज्या ओंठार तूं घाल वाखाणणेची उतरां. जबाब, आमी पातके सायबा तुजी काकलूत मागताव. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, एका मनशा उद्देशी पातक ह्या संवसारान भितर सरले आनी पातका वरवीं मन आनी अशें मन सगल्या मनशा कुळाक लागलें, कित्याक सगल्यांनीच पातक केलें. देवान समोर दिवचे आदीं जायतो काळ पयलीं पातक संवसारांत आसलें. सोमूत नासली म्हणटच सोमूत मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण सोमूत मोडपाचो गुन्यांव आदावां परी तांकां आसोना जावनय तरी आसतना आदावां थावन मोइजेसा पर्यान मरण सोमेस्तांचेर राज चलयताले. आदाव म्हणल्यार येवचो आसलो ताची पूर्व खुणा जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्यांवा परस सांगून नजो तितली व्हड देवाची काकूत जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतली मनशां मरूंक पावली जाल्यार ताचे वोन चड खरें तें हें. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा
फुक्याचें सुबाम देणें कशें सांगू नजो तितल्या मनशांक पावली. जें ह्या देण्या फाटल्यान आयलां आनी जें एका मनशाच्या गुन्यांवा फाटल्यान आयलां तें एकाच मापान न्हय, कित्याक एकाच पातका उपरांत जोडटी जाली आनी खास्तीचें फॉर्मोण पडलें. पूण खूब खूब गुन्यांवा उपरांत कुरपा आयली आनी बोगसोण्यांचें फॉर्मोण. एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मरण राज चलयतालें. हें खरें जाल्यार ताचेवन ओदीक फळादीक ही कुरपा आनी फुक्याचें देणें. एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें फावो नासलोलें देणें घेतात तीं सगलीं पुण्यावंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान सोमेस्तांचेर खास्तीचें फॉर्मोण पडलें, तशेंच एका मनशाची पुण्यावंत कोरणी सोमेस्तांक जिवीत जोडून दिता आनी तांकां पुण्यावंत कोत्ता. एकलो मनीस देवाक खालतो रावलो ना देखून सगळे मनशाकूळ पातकी जाले. तशेंच एकलो मनीस देवाक खालतो रावून सगलीं पुण्यावंत जालीं. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. देवचारान जेजूक नाडचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका ओरोण्यांत व्हेलो. 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत तो एकदम भुकेलो. लागीं सरून नाट्टोल्यान अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातरांचे उंडे जावंक आज्ञा कर. पूण ताणें असो परतीपाड केलो, पवित्र पुस्तकार आसा तें हें, उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारान व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कोडसार ताका उबो केलो आनी अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर आंगातान सोकला उडकी मार. कित्याक पवित्र पुस्तक अशें सांगता, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक होवाळो दितलो आनी तुजो पांय एका वेळार फातराचेर आदलो दुखो ना जावंक तो आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतलो. जेजून जबाब दिवन म्हणलें, सर्वेस्परा तुज्या देवाक नाडू नये अशें पवित्र पुस्तक सांगता. त्या उपरांत एक बोव उंच दोंगरार ताका व्हरून देवचारान संवसारांतल्यो सगल्यो राजवटक्यो आनी तांचो दोबाजो ताका दाखयली आनी म्हणलें, सोरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांवें सगलें तुका दितलो. तेन्ना जेजून ताका अशें म्हणलें, पयस सर सयताना, कित्याक सर्वेस्परा तुज्या देवाकूच बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भक्ती करतलोय अशें पवित्र पुस्तक सांगता. शेकी देवचार ताचे सरशिल्लो कोडसल्लो आनी देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. सोमयाचें शुभ
वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता कोरेजमाच्या हो पिराचीत काळाचो पयलो आयतार आयज आनी आयची वाचपां आमकां उगडास करता देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचला पूण मनीस पातकाक लागून देवाच्या सारक्याचो जावंक विसरता आयचें पयलें वाचप ताचो उगडास करता देवान आदाव आनी एवेक रचलीं देवान आपलो स्वास घालो मनीस देवाच्या सारक्याचो खोरेजमाचो काळ आमकां ताचो उगडास हाडटा मागणें करून उपास करून बऱ्यो करण्यो करून आमी देवा सारकीं जावंक वावुरता कित्याक देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्या आमचे भितर आदलो आदाव आसा आनी नवो आदाव आसा देर इज एन ओल्ड एडम विदीन अस एंड ऑल्सो न्यू एडम आदाव आनी एव तीं देवचाराक आयकतात तीं आमी जायते फावटी देवचाराक आयकता ताका लागून आमचे भितर आदलो आदावूय आसा केन्ना केन्नाय आमी आदाव एवे भाशेन देवाक आयकोपाचें सोडटा आनी देवचाराक आयकता पातकान पडटा हें आमचें जिवीत सगल्यांचें देर इज एन ओल्ड एडम विदीन अस दुसऱ्या वाचपान बागिवोन पावलो आमकां सांगता रोमकारांक बरोवन आमचे भितर नवो आदावूय आसा जेजू आसा आमचे भितर जेजूची कृपा आसा आमचे भितर कित्याक एका मनशान देवचाराक आनी ताच्या ताळण्यांक पाठ करून आमकां ही कृपा जोडून घेतल्या आनी ह्या पासत जायते फावटी आमी जेजूच्या बोडान आमी पातकाचेर जैत वता देवचार आमकां नाडटा खरो पण आमी देवचाराक आयकना देवाचें आयकता आमी जेजू भाशेन जाता आयज ह्या कोरेजमाच्या काळान पवित्र सभा आमकां आमच्याच एक एकल्याच्या जिविताचो उगडास करता आमचे भितर आदलो आदाव आसा जे आमकां पातकाक ओडटा आनी आमचे भितर जेजूय आसा नवो आदाव जो आमकां पातोक पयस करूंक शिकयता पूण आयची वाचपां आमकां सांगता आमकां देवान आपल्या सारक्याची रचल्यांत ताचो आमी उगडास करूंक जाय आनी हो कोरेजमाचो काळ 40 दीस ओदीक आनी ओदीक आमी देवा सारकीं जावंक वावरूंक जाय जेजूच्यो 3 ताळण्यो आयचो विशय आमकां उगडास करता जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारुया आनी आमच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरुया देवचारान जेजूक ह्यो 3 ताळण्यो घातल्यो आमकांय तसल्यो ताळण्यो येता ह्या संवसारान पयली ताळणी देवचारान म्हळें फातराचे उंडे कर बुकेची ताळणी बूक मनशा लागीं बूक सोसूंक जायना बुकेक लागून कोणूय कोणाक जिवेशी मारता 2 भाशेची बूक आसा मनशाक कोडीची बूक आसा आनी आमच्यो वोंदावण्यो आसा द डिझायर्स ऑफ आवर फ्लॅश द डिझायर्स ऑफ आवर फ्लॅश आमच्यो कुडीच्यो वोंदावण्यो ह्यो दोनूय वायट कुडीची बूक आनी आमच्या फ्लॅश द डिझायर्स ऑफ आवर फ्लॅश दे आर डेंजरस ह्या दोनूय वायटांक लागून मनीस कोणाकूय जिवेशी मारता वायट कोत्ता पळयात कितलें द डिझायर्स ऑफ द फ्लॅश
and also the hunger of the body. जेजूक ह्योय ताळण्यो आयल्यो देंवचारान घातल्यो, पूण जेजून ताका म्हणलें मनीस उंड्याच वरवीं जियेना, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता. उगडास करता आमकां ह्यो दोन ताळण्यो आमच्यो पळयात. The temptation of hunger and the temptation of the desires of our flesh. We need to win them over with the word of God. जेजू आमकां ताचो उगडास करता. दुसरी ताळणी जेजूक घातली देंवचारान, ताका एका उंच देव मंदिराच्या पाटोसार व्हेलो आनी ताका म्हळें वयरतान सोकला उडकी मार, कित्याक आंज बोडवे तुका उखलून दवरतले, तुका कांयच वायट जावचें ना. ही ताळणी घातली जेजूक. वयरतान उडकी मार, देव पावतलो तुका, देव मिलाग्र करतलो, तुका सांबाळटलो तो. आनी जेजून म्हळें देवाची परिक्षा करूं नये. You should not test your God. That is a second temptation all of us have. Sometimes in our life, आमच्या जिवितान देवाचेर दुबाव येता आमकां तेन्ना we also want to test God. ही ताळणी येता आमकां सगल्यांक. आमकां तर देवान मागलेलें दिवंक ना, आमकां दुबाव येता. देव आसा काय खरेंच? देव आमचो मोग करता काय? आमचें मागणें देव आयकता काय? आनी थोडे फावटी मागीर आमकां देवान खुणां दिल्ल्यो जाय, मिरेकल्स, मिलाग्री. Our faith depends only on proofs. देवान तर म्हाका हें केलें, हांव भावार्थ धरतलों. देवान तर म्हाका हें करूंक ना, भावार्थ धरचो ना. We want to test God in our life. That is another temptation all of us have. जेजूकय ती ताळणी घातली देंवचारान, पूण जेजून म्हळें देवाची परिक्षा करूं नये. You should never test God. Don't base your faith only on miracles, only on proofs. देवान म्हाका हें केल्यारूच म्हजो भावार्थ देवाचेर, नाजाल्यार देवाचेर भावार्थ ना. ही दुसरी ताळणी पळयात. आनी तिसरी ताळणी जेजूक घातली देंवचारान, ताका एका उंच दोंगरार व्हेलो, सगळें शार दाखयलें ताका, संवसाराचें व्हडतेपण दाखयलें आनी अशें म्हणलें हांव तुका हें सगळें दितलो, पूण तुवें म्हाका नमस्कार करूंक जाय. देवाक नमस्कार करूंक नाका, म्हाका नमस्कार करूंक जाय. देंवचाराक म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार तुका हांव सगळें दितलो. ही तिसरी ताळणी पळयात मनशाक येता आमकां सगल्यांक. कसली ताळणी ती? द टेम्पटेशन ऑफ हॅविंग थिंग्स ऑफ दीस वर्ल्ड इवन बाय यूजिंग रॉंग मिन्स. गिरेस्का एकटावपाचो, संवसार मोजो करून घेवपाची ताळणी. आनी तो संवसार मागीर मोजो करूंक कोणाक फटोवप, कोणाक नागोवप, कोणाक वायट करप, तें म्हाका पडलेलें ना. हांव देंवचाराक नमस्कार करतां तें म्हाका पडूंक ना, पूण संवसार म्हाका म्हजो करूंक जाय. म्हाका जाय तितली गिरेस्काय जाय, व्हडपण जाय, नांव जाय, पूण तें सगळें करूंक आय यूज रॉंग मिन्स. म्हजें कोसियेंस म्हाका सांगता तूं वायट कोत्ताय, पूण तें कोसियेंस तूं आयकूंक तयार नाय. कित्याक? तूं देंवचाराक नमस्कार कोत्ताय, देवाक न्हय. ही तिसरी ताळणी आमकां सगल्यांक येता पळयात. आयज ह्या पयल्या आयतारा कोरेजमाच्या जेजूच्या ह्या 3 ताळण्यांचेर नियाळ करतना
आमच्या एक एकल्याच्या जिविताचेर नियाळ करुया. पयली ताळणी आमकां भुकेची ताळणी. Also the temptation of the desires of the flesh. We need to win over them. दुसरी ताळणी देवाची परीक्षा करपाची ताळणी. देवान म्हाका हेंच केलें जाल्यार हांव भावार्थ धरतलो नाल्यार धरचो ना. तिसरी ताळणी संवसाराची आशा. आनी ती संवसाराची आशा जोडून घेवंक म्हजें खोसयेंस पासून तर म्हाका वायट करूंक पडटा जाल्यार आड वसूंक पडटा जाल्यार तें हांव करूंक तयार आसा. आनी तशें करून देवाक न्हय पूण देंवचाराक आमी नमस्कार करता. ह्या पवित्र बलिदानान वांटो घेतना आमकांय उगडास करुया. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यांत. जरी तर आमचे भितर आदलो आदाम आसा, आमकां पातकां कोडटा, तरी पूण जेजून आमकां आपली कृपा दिल्या. आपल्या खुर्सा उदेशी आमकां सोडयल्यांत. हीच कृपा घेवन ह्या कोरेजमाच्या काळान आमच्या ताळण्याचेर झुजूंक आमकां शिकय म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. सुगली उबी रावया. आमचो भावार्थ सुगली बरोबर उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक, सुर भोगीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सुमोवलो, अंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर्पदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें पुनर्जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले मुण्यारपण चलयतना जिवितांतल्या तालण्यांचेर झुजून जेजू गोवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी चलयतना अप्रमाणीकपणान आपलो वावर कोची तालनी पयस करूंक पूण निस्वार्थान पोचेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमी सगळ्यांनी जिवितान तालण्याचेर झूज वतल्यो जाल्यार मागण्यांत आनी देवाच्या एकचारान जिवची गरज म्हूण मानून घेवन देवाक वेल दिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. ह्या जाग्यार सोमलोल्यांचेर
आमी आमचे क्रिस्ती जिवीत देवाचे कोशे प्रमाणे जिवंक आनी जिवितान तालण्या वेळार देवाचेर पातयेवन जिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. उगीच रावन आमचे एक एकल्याचे मागणे देवाक उबारुया. मोगाळ बापा, उत्सारून तुजे मुखार आमी दवरल्यान त्या मागण्यांचेर आनी आमच्या काळजा मनांत आसा त्याय मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी जें कितें आमी भावार्थान मागता तें तुजीच खोशी जाल्यार तूंच तें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Uturne kamengili gaitalehu C37 page number 44 C37. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सुप्याच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं ह्या पवित्र काळाच्या संस्काराची सुरवात आमी समोरमता. ती आमी फावो त्या उक्त्या मनान भेटोवंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या उपासान 40 दीस कुडीची भूक आनी तान बागयनासतना ताणें आमची नोमणीक प्राचीत भक्ती संस्कारली आनी पुर्विल्ल्या सोरपाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचें आमटें पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्कांचो गूट फावो त्या मनान समोरमून आमी पोल तोड मारून सासणाच्या पास्कांच्या संतोसाक पावतले.
देखून सर्व देवदूतां आनी सांतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. कोश्ट मरण सोसूंक आप खोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूठ संवसाराच्या तुझे मरण आमी समोरुंता आनी तूं परत येसोर तुझे पुनर्जीवनपण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या बैगून बापा, फिलिपिनेर आनी सिमियो आमच्या गुणी बापा आनी सगळ्या ह्या संस्कारींक घेतल्या बराबर तिका प्रितीमोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावां भयणीची उगडास कर. आनी तुजे काकलुटीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूट कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योन तांकवार मरिये देवाची माई संगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन दुतां आनी सर्व काडी तुका मानवाल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर
सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुका वाग काणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर्व पदवेदार बापा सर्व मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजूक देवचारान ताळण्यो घातल्यो पूण जेजून त्या ताळण्याचेर जैत वेलें. आमकां पिराचिताचो काळ कोरेजमाचो काळ असलोच जेजू भाशेन आमच्या ताळण्याचेर आमी झुजूंक आनी बागीवोन जावंक ही कृपा आमकां मागून सगलीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मातुलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीत मांस रोगत
मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज सुके जमनी जशें उदक तुज्या
जेजू आमच्या काळजान आयला, आमच्या ताळण्याचेर झुजूंक तोच जेजू आमकां घोटाय दिता. ओगेपणान जेजूक आमी आर्गां दिवया. प्रार्थया. सर्वेस्परा, ह्या सर्गीच्या उंड्या वरवीं आमी नवीं जाल्या. ताचे वरवीं बावाड तीर जाता, बोरवांसो वाडटा आनी मोग पेट्टा. तर क्रिस्ताक जिव्या आनी खोऱ्या उंड्याक ओदीक आनी ओदीक आमी भिवन शिकूं, बुक्योंक शिकूं आनी तुज्या तोंडांतल्या दर एका शब्दा प्रमाणे जियोंक आमकां निर्मी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मातशें बसुया. तुमकां सगल्यांक पयले सुवातेर आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जाग्यार बावाडतान मोगान तुमी येतात. ह्या जाग्यार जेजू दिसती पडल्यार खुर्साचेर 407 वर्सां बसतात आनी 400 वर्सां जालीं. ह्या जाग्याची कृपा, बरेपणां, आशिर्वाद आयजूय आमकां मेळटा. जायत्या मनशांक, जायत्या बावाडत्यांक आमकां ह्या जाग्याचें बरेपण मेळ्ळां आनी ह्या पासत पयस पयसतान आमची भावां भयणां ह्या जाग्यार येतात. तुमच्या बावाडताचेर देवान आशिर्वाद घालचो म्हूण आनी जें कितें तुमी बावाडतान मागतात तें देवान तुमचें मागणें आयकुचें म्हूण हेंच आमची आस आनी आमची विनंती देवाक. तुमकां एक एकल्याक देव बरें करूं म्हणटाना आयज मिसाची मांदावड करूंक आमकां आदार दिला, गायन केलां, वाचपां केल्यांत. आमचो वेदी सेवक, आमचे यादनीक भाव फादर इरकुलान, फादर औसेम, सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां आमची परब मिलाग्रींच्या खुर्साची. आमची मिसां फाल्यां पयले मीस 5:30 वरांचेर इगर्जेन भितर जातलें. दुसरें मीस 7 वरांचेर, तिसरें मीस 8:30 वरांचेर, चवथें मीस 10:15 भायल्यान स्टेजीचेर जातलीं तिनूय मिसां. कित्याक खुर्साचो उमो घेवपाक जायतो लोक आसता. मीस इगर्जेन करूंक आडखड जाता. ह्या पासत आमी चिंतलां ओदूच्या वर्सा थोडीं मिसां भितर करूंक आनी थोडीं मिसां भायल्यान करूंक. हीं 3 मिसां भायल्यान जातलीं. सांजे फाल्यां मागीर 4 वरांचेर परतून इगर्जेन भितर मीस आसतलें. 4 वरांचेर आनी 6:15 सांजे इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें इगर्जेन भितर. फाल्यां जायतो लोक येता हांगासर आनी ह्या पासत एक विनंती तुमकां, तुमच्यो गाडयो, तुमचीं मोटरां मातशी आमचे वॉलंटियर्स सांगता थंयसर बरे भाशेन आमी पार्किंग करचें म्हूण मागता. एक पासून गाडी तर मातशी सारकी दवरिना जाल्यार जायती आडखड जाता, सगळी ट्रॅफिक ब्लॉक जाता. आनी ह्या पासत मातशी एकामेकाक समजुचें, एकामेकाक आदार दिवचो, आमच्यो गाडयो बरे भाशेन दवरच्यो म्हूण ही आमची विनंती. फाल्यां सांजे मागीर फेस्ता दिसा आमची एक दाखोवण आसतली स्टेजीचेर 7:30 वरांचेर. हे दाखोवणेचें नांव पर्पल. सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा हांगासरलीं तरणाटीं ही दाखोवण आमचे मुखार दवरता. इट इज बेस्ड ऑन पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज. हो पांगूड, हो दिव्यांग आमची भावां भयणां तांचेर आदारलोली ही दाखोवण. कोरेजमाच्या काळाकूय
आमकां नियाळ करूंक एक आदार. ह्या दाखोवणेक टिकेट्स नात. कोणेय येवन तातूंत वांटो घेवं येता. तुमी येवचें म्हूण आमी मागता. 7:30 वरांचेर आमी सुरू करतले. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या केंद्राक आदार दितात. जायत्यांनी तांदूळ हाडून दिल्यात. फाल्यां पेजेक जायत्यांनी दुबड्यांक दान दिलां हाडून. दुबड्यांक आमी दान दिता. जायत्यांनी हाडून दिल्या वस्तू. जायत्यांनी तांदूळ दिल्या. हे पावटी जायते तांदूळ दिल्यात. तुमकां तुमच्या वावराचेर तुमच्या कश्टांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमच्या केंद्राक आदार दिवंक सोदता जाल्यार फेस्ताचो दीस पेज जावपाक आनी कसलोय आदार दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी ऑफिसान दिवं येता. मिसां दिवंक जाय. रिलिजियस आर्टिकल्स तुमच्यांनी दिवं येता. आमचें कॅन्टीन आसा भायल्यान. तुमकां च्या पिवंक जाय तुमच्यांनी वसूं येता. सगल्यांक आनी एक पावटी देव बरें करूं. आयज सांजे आमचे मीस 6:15 जातले. वेस्पर आयज सांजे द वेस्पर्स 6:15 इंग्लीश भाशेन आमचे मीस आसतले. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. खुर्साचे मागणे सगळीं बरोबर करुया. पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कश्टां मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुळाचें थारोण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणें पातकांचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक घालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच. नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावां भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खरेच भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सुरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें. साणचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खुरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव. खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. आमची गरज ओगेपणान जेजूक सांगुया. सगलीं बरोबर. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे खोशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स आसात तांकां
आतां जोमात आसतली मीस जाल्या उपरांत फाल्यांची मातशी तयारी पळोवंक सगल्यांनी रावचें म्हूण मागता. शेवटाक आमी कितें गायतले हांव I-25 पेज नंबर 132.